like, subscribe, and get notified. वर्सा सुद्धा आम्ही माती चिखलांतल्यान येवन तशीच हांगा वडाची पुनव केल्ली 2 वर्सां जाली हो रस्तो हांगा असोच आसा। गेल्या वर्साय आमी केल्ली पूण ह्या वर्साचे विज्युअल्स खूब डिस्टर्बिंग आशिल्ले कित्याक आमी जी प्रदक्षिणा आमचो मार्ग आसा तो हे सगळे कोसळिल्ले आसा। सो काल म्हाका खुबशे आमच्या बायलांचे रिक्वेस्ट करपाक फोन आयले की तुमी ह्या विशयाचेर मातशे आवाज काडात आणि आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक ह्या जागृत देवस्थानाच्या ह्या जो विषय उत्पन्न जाला त्या विशयान मातशें लक्ष घालपाक लायात हें आमकां रिक्वेस्ट आशिल्लो। आणि त्या हातून दुसरो आमचो एक रिक्वेस्ट आशिल्लो, एक फर्स्ट आमची रिक्वेस्ट आसा ती म्हणजे 21 तारखे पयलीं हांगा मातशें क्वॉलिटी काम करून म्हणजे डेडलायन आसा 21 तारीख म्हणून कशें काम 31 मेची डेडलायनीचे आमी पळयलें काम कशें सबस्टँडर्ड जालें, कशें तें आमकां तुमचे प्रेस रिपोर्टरांच्या मुखारच कशें ड्रेनीचे वॉल्स कोसळ्यो त्यो आमी काल पळयल्यो। आणि जे काम करतली म्हणजे जे प्रदक्षिणा मार्गाचे ते मातशे क्वॉलिटी वर्क दियात कित्याक बायलांची सगळ्यांचे लायफ एट रिस्क आसा म्हणटात तशें आणि हे एक क्वॉलिटी काम दियात इतलेच एक फर्स्ट रिक्वेस्ट आशिल्ली। आणि सेकंड रिक्वेस्ट आशिल्ली देवळाच्या दारां एक सिवरेज चेंबर आशिल्लो। सिवरेज चेंबर आसप वा सिवरेज चेंबर 2 चेंबरांच्या मदीं अमकें डिस्टन्स आसपाक जाय हें सगळें आमकां मान्य आसा, हें सगळें आमी एग्री करता पूण तें मातशें शिफ्ट करपाक जाता जाल्यार बरें जातलें आशिल्लें असो एक आमकां गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट आसा। कित्याक तर सिवरेज ओवरफ्लो समजा जाली फुडें ओवरफ्लो जाली जाल्यार देवळाच्या दारान सगळी घाण जावपाक नाका, ह्या पवित्र अशें स्थान अपवित्र जावपाक जायना म्हणून ही आमची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली। पूण आज येवन पळयता जाल्यार ते सगळें काडिल्लें आसा आनी आमी होप करता, आमी देवा कडेन मागतात तशें आमच्या गव्हर्मेंटा कडेनूय आशा आसा आमची की हो जो सिवरेज चेंबर आसा तो तांणी दुसरे कडेन शिफ्ट करपाचें ठरयलां आसतलें अशें आतां आमकां दिसता। पूण समजा जर तर कांय हें ना मागीर हांगा चेंबर करतले जाल्यार ती एक रिक्वेस्ट आसा की देवळाच्या दारान आमकां चेंबर नाका, तो मातसो एक चेंबर फुडें करचो म्हणून। Watch on Herald TV.